सो तुम्ही आता ऍक्च्युअली एक हेडमास्टर म्हणून सुद्धा असाल. सो ऍक्च्युअली एक हेडमास्टर म्हणून कसा असपाव जाय सर? एक हेडमास्टर म्हणतात आम्ही, कसा असपाव जाय? पण हांव न्ही हाचेर चड उलोवंक शकना, पण म्हाजे अशें दिसता की हांव एज अ मुख्याध्यापक, आतां म्हाका मुख्याध्यापकच जावन हांव 2010 म्हाका इन्चार्जशीप मेळ्ळी, मागीर हांव 2012 रेगुलरायज जालो. पण म्हाजी कारागिर्द मुख्याध्यापकाची जवळ जवळ आतां 12 वर्सांची कारागिर्द जाली, आतां 13वें सोंपतलें म्हाजें. ह्या कारदीन म्हाजें अशें आहा की मुख्याध्यापक म्हणजे कितें ना, मुख्याध्यापकान पयलें म्हणजे सगळ्या शाळेचें हीत पळोवप, हें पयलें. तो पगार म्हणून पळयत न्ही तर तो मुख्याध्यापक आसूं शकना. शाळेचें हीत इम्पॉर्टंट, आनी शाळेचें हीत कितें आसा, भुरग्यांचें हीत हेंच शाळेचें हीत. शाळा कित्याक चलता, भुरगीं आसा म्हणून चलता, म्हणून ह्या भुरग्यां खातीर कितें तरी करून दिवप, ह्या भुरग्यां खातीर तेंच्या फ्युचरा खातीर आमी तेंचो एक प्लॅटफॉर्म तयार करप, त्या भुरग्यांक फुडें वाटचाल करतले जाल्यार कितें तरी तेंकां भक्कम पाय आमी निर्माण करप, फावंडेशन आमी तयार करप. हें फावंडेशन तयार करप इम्पॉर्टंट. आनी म्हणून मुख्याध्यापक जो आसता न्ही तो सदांच कितें आसूंक जाय की विचारान वचूंक जाय की ह्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर, तेंच्या भविश्या खातीर आपूण जोडटलो, तेंच्या भविश्या खातीर आपूण वावरतलो, असो विचार करून त्या मुख्याध्यापकान पळोवंक जाय. ना की आपलेच आपूण पळयतलो तर मागीर ती शाळा कशीच चलूंक शकना. आनी हांवें तसोच विचार धरलो, ह्या भुरग्यां खातीर आवडलो. आयज ताका सुद्दां म्हाजे विचार आहा ते ह्या भुरग्यां खातीरूच, आनी टिचरांक बरें घट धरून रावप, सगळ्यांक बरें सारकें एके कडेन दवरप, आनी त्या टिचरांनी एक पावलान सगळ्यांनी मेळून एकजुटीन ह्या भुरग्यां खातीर वावरप.